सगळ्यांक नमस्कार. आमगेल मंजेश्वर म्हळ्यार आमगेल सिरीज आणतले अनेक एक नव एपिसोडाक पूर जनाक स्वागत. हे सिरीसांतू आम्ही आमगेले मंजेश्वरचे विंगड विंगड जाग्याचे म्हळ्यार खंयचे स्थळाचे आसच्या पुरो ना जाल्यार व्यक्तींगेल आसच्या पुरो वैशिष्ट्यते चित्रीकरण करून तुमगेले एद्राक प्रस्तुत करूक प्रयत्न करता रायल्यांची. ಬೆಳೆಯ ಗುಣ ಮೊಳಕೆಯಲ್ಲೇ ಮೊಳಲೇಕ ಕನ್ನಡ ಗಾದೆ ಮಾತು सत्य करून दाखोवचे आमगेले गांवचे आमगेले समाजाचे एक अपरूपचे एक प्रतिभेक आमी हांगा मेळया. एक 15 वर्साचे सान प्राय भितरी मस्त साधन केलेले अपर्णा पुराणीक म्हळ्यार एक चेडा तुमगेले तर आमी इंट्रोड्यूस करता आसतली. अपर्णा ल्हान आमगेले देवस्थानाचे म्हळ्यार श्रीमद अनंतेश्वरा टेंपल स्कुलाचे हायस्कुलां भितरी इंग्लीश टिचर जावन आसाची. तशी आनी हांगेले धर्मपत्नी श्रीमती बीना पुराणीक हांनी हेच स्कुलां भितरी प्रायमरी सेक्शनां भितरी टिचर जावन आसाची. आनी अपर्णाले सानी भयणी आराध्या पुराणीक कितल्या क्लासा मा तूं? 3री क्लास. व्हेरी गुड. नमस्कार मास्टर. नमस्कार. आम्ही आता अपर्णा तुमगेले धुव तिगेले सुमार दिवस तुकून पूरा मिडिया हांगा आमगेले कासरगोड जिल्ह्याचे पूरा मिडियारी टीव्हीर अशा पुरो यूट्यूबार अशा पुरो मागीर फेसबुकारी प्रति एकारी अपर्णालेची विशय येतस अपर्णाले साधने बगे अपर्णाल कीर्ती आमगेले सगळेची कासरगोड जिल्ह्याने आता सगळे स्टेटान तूं पावला म्हण येता. तशें आमी एक आमगेले एक चॅनलारी पूरा आमची गेले आमगेले एक GSB फोकस करून अशें एक चॅनल तांतू भितर एक अपर्णाल एक विशय घाल्या म्हणून आज आमी घायल्याची. सो अपर्णा सान दुखून मस्त टॅलेंटेड म्हाकाय गोतस ताका तुमी तिगेले टॅलेंट कशी पोशणे करून तांतू भितर वयर हाडले कशी तुमकां कळ्ळें तिका म्युजीक अशा पुरो मागीर विंगड विंगड आर्ट फॉर्मा भितर बारी हुशार ती कशी ते पुरा हे केलें तांतू मात न्हय एकाडेमीक तशीची इतलें करतना एकाडेमीक ती म्हाका वच्चें न्ही. तशें तांतू पुरान तुमी कशी तिका पोशण करून हाडलें एक दोन संक्षिप्त रुपार 2 उतरार सांगितल्या. जय सानस्तना म्हणाली पद आणि सांगताना अथवा टीव्ही पद येताना न्ही तिवे लायक ते ताळ घालून सांगू ट्राय करचे प्रकार तशी आरंभारीची कसं म्हणून गेल्यार ते आमी पळोवन लास्टाक फस्ट एक संगीत गुरू म्हणून नेल्यार आमगेले जी स्कुलाचे पुंडलीक मास्टर आसा तागेले धुव पृथ्वी प्रज्ञा म्हणून सांगून तशी तांगेला उलयतना तांणी पद इगेले सांगून ते रिपीट करून सांगताना इगेले ते सांगचे दाटी स्टाईल हे पळयतना तांणी म्हणांची खंडिताची संगीत लायक नॉलेज आसा ताका इक तांतू गेल्यार लायक मुखार सून ती इम्प्रुवमेंट जातली म्हणून म्हणाली. तशी जावन आरंभार तांगे लागीं संगीताक अभ्यास स्टार्ट केला. मागीर आमगेले होसंगडीन तो शिल्पा टिचर म्हणून संगीताचे जे एक विदूश जावन आशिल्ले क्लास तिगे लागीं शिकवण एक गेले त्या देखून ते लायक ते संगीत अभ्यास मेळ्ळो आनी कसं म्हळ्यार म्हाकाय फुडें जावन संगीतान इंट्रस्ट आसलो करून ते मागीर हेरिडिटरी जावन कशी जाल्यार सर्पपणी येता म्हणून तशी ते हे जावन आयले. मागीर ताची तकीच जावन कसं म्हणून गेल्यार स्कुलान तुजी कसं म्हळ्यार टिचर्सांनी लायक सपोर्ट केलो ते जावन हे लेवलाक पावले. मस्त एक खुशी विशय आमगेले आमची गेल चेडूं जावन तिणें इतले पोरांत भितर एक साधन करचें म्हळ्यार ते एक सान विशय न्हय. आतां कशें म्हळ्यार चेडूं म्हळ्यार खंयचे चेडूं अशा पुरो अड्ड अशा पुरो कोणा लागीं निमगुचे ते करता पुरसत ना म्हणचे इतले पुरसत नातील हे टायमार इतले पुराय विशयां भितर एक चेडान एक केल्लेले एक भारी एक व्हड विशय तो ते कशी ती तिगे टायम सेट करता ते कशें म्हणून गेल्यार फस्ट ती वय सांगता म्हाका जायना म्हाका टायम ना म्हाका पुरो जाता म्हणून म्हणटा. निजम पळोवचें गेल्यार टायमा विशयान तो पळोवचें गेल्यार तिगेले प्रॉब्लेम आमकां अर्थ जाता. बट कसं म्हणून गेल्यार ताका सपोर्टूय जावन तीन त्या लेवलार वचूं का मुखार वचूं का म्हणून सांगून संबंध पळयले मस्त टिचर सांगेल सपोर्ट ताका आसा स्कुलान ताजे खातीर जावन ते कसं म्हणाले तांगेले सपोर्ट तशें आसतना त्या लेवलार तांणी बॅकअप दितना ही काय मातशी आपल्याला मातशी पडून जे म्हणाले ऑटोमॅटिक जावन आशिल्लें हर्ट जाता. उदाहरणाक स्कुलान तो एकलो नागेश मास्टर म्हणून क्लास तो मॅथ्स हायस्कूल सेक्शन मॅथ्स तो
अकॅडमिक मात नाही नॉन अकॅडमिक आमतूय इन कार्यक्रम सांगनो हां तशीच आमगेले नवी एस टीचर म्हणून आसा हां मस्त जण आसाची हां तशीच शर्मिला टीचर म्हणून एकले आसा हां आणि पुरे ते नमनाचे तिका तिगेला टॅलेंट गुर्तयसन ती प्रोत्साहन हे केलं देखून कसं म्हणून गेलं इतलं बरं साधन करू वय, जालें स्पेशली आमकां कथकळी संगीत म्हणाल विषय कसं म्हणू आमकां गोता वय आमकां भारी एक कष्टाचे एक भारी एक कष्टा संगीत होते वय बट त्या एक परिचय कोण दिवन त्या तिका त्या स्टेजार नब्बो कजला रे त्या निजावन ताजे मागशे फुल्ल काम केलेलें नागेश मास्टर ऍक्च्युअल ताका ताजे बाकी 1% ना जाल्यार ताणें जून म्हयन्यान तुजी सांगू स्टार्ट केला कसं म्हणून गेला ते कथकळी संगीत म्हळ्यार ते मलयाळान आसचे मल्याळान अप्पर नमगे शिकता असं इंग्लिश आणि कन्नड तवळी एक गोत्ननतील एक भास गोत्ननतील भास एक उल्लोच एक विषय होड नाही ना कष्ट बघून शिकवून वाजू येत असतात जाल्यार ते कथकळी संगीत म्हाका ताजी गोत ना जाल्यार हांव आयकलां ते एक भारी कश्टाची एक आर्ट फॉर्म ते म्हणून ते कथकळी संगीत शिकची म्हळ्यार तितले एक सान विषय नाही तो ते कशी तुम्ही तिका शिकयले ते गोत्ननतील भाशेर ते कशें म्हणून गेल्यार एक फुडल्या स्टेट लेवलान तो फर्स्ट टायम चड जाल्यार युट्यूबार आमकां ताजे व्हिडियो मेळ्ळो ते व्हिडियो घेवन ताका लिरिक्स आनी आमकां बरोवन घेवचाक परत सपोर्ट केलेले मल्याळ गोत्तशिल्ले गायत्री टिचर म्हणून आसा तशें तांणी बरें आमकां ते एडिटींग करून सपोर्ट केले तेज्यान मागीर ते युट्यूब पळोवनूच ती शिकेल शिवाय आमकां तिका खंयचे रिती सपोर्ट आमकां करूं जायनी तिची शिकून त्या लेवलार एक जावन सब डिस्ट्रिक्टान तो फर्स्ट आयली मंजेश्वर सब डिस्ट्रिक्ट लेवलान तो फर्स्ट आयली तेज्यान मागीर डिस्ट्रिक्टाक वचूं काय जाल्यार कसं म्हणून गेल्यार ते मस्त इम्प्रुवमेंट करता म्हणाले थंय आमकां जजेसान म्हळें डिस्ट्रिक्ट लेवलार वचूं काय जाल्यार हे मस्त इम्प्रुवमेंट करता म्हणून तशें जातना आमी कसं करता म्हणाल आमकां कळना जाता लागतना आमगेल्या स्कुलाचे शर्मिला टीचर म्हटली आशिल्ली तिणें मस्त प्रयत्न करून कलानिलयम हरी म्हणून एकलो कोयलांडीच्याकलो कथकळी संगीत शिकोवचे एक मास्टर तागे नंबर आमकां संग्रह करून दिवन तागेला उलयतना तो म्हणालो खुशीन हांव शिकयता म्हणालो तशें तागेले 3 ऑनलायन क्लास मागीर 3 ऑफलायन क्लासार ताणें ते शिकयलेले मागीर ताजे एक व्हिडियो काडून ते प्रॅक्टीस करून ते कासरगोड रेव्हेन्यू डिस्ट्रिक्टान थंय फर्स्ट येयली तेज्यान मागीर स्टेट लेवलाच्यान केलेलें स्टेट लेवलान कशी म्हणून गेल्यार फुडें फर्स्ट सेकंड थर्ड प्राइज आशिल्लें आतां मागीर कितले बरस दोन ते सिस्टम राबोवन ते कोण सांगिल्ले लायक जावन आसता म्हळ्यार एबव 90-95% मार्क टॉप ग्रेड आरे त्या येयला पुराजनाक ए ग्रेड म्हणून सांगून ताणें दिताचे नाही आता मातशें तुमी सांगले सब डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट स्टेट म्हणून परत सांगले ते कसं जालें हांगा म्हळ्यार केरळा कलोत्सव म्हळ्यार ते एक स्कूल चेडवांगेर प्रतिभा प्रदर्शन करचें म्हणून एक अवकाश स्कूल लेवलार देखून सुरू जाता ते स्कूल लेवलार साकून स्टार्ट जाता स्कूल लेवलार सिलेक्ट जाल्यार चेडवांक सब डिस्ट्रिक्ट लेवलाक पार्टिसिपेशन अवकाश दिताचे थंय फर्स्ट येयले चेडवांक डिस्ट्रिक्ट लेवलाक डिस्ट्रिक्ट लेवलान तो आयक जाल्यार चेडवांक स्टेट लेवलाक म्हळ्यार सगळे केरळांतून चेडवांना वोट मेळचे का एशियन तो लायक बिगेस्ट इव्हेंट म्हणून आयकला हांव निजावणी तुगेले तितले म्हणटा रेकॉर्ड केलेले की असल एक कार्यक्रम विंगड खंयचे स्टेटान तुजे जायना एशियान तुजी नंबर 1 जावन आशिल्ले एक स्कूल लेवल प्रोग्राम म्हळ्यार एक कीर्ती हे केरळाचे स्कूल कलोत्सवाक एक आसा म्हळ्यार तांणी तितले टॉप परफॉर्मन्स दिला मात्र थंय तांय वचून पावच्या जाता 14 जिल्हे साकून चेडूं पार्टिसिपेशन तशें ते 14 जिल्ह्याचे चेडवांक तो कोण ते टॉप परफॉर्मन्स जाता तांकां कसं म्हळ्यार 1000 रुपया स्कॉलरशीप प्लस ते सर्टिफिकेटाक व्हॅल्यू कसं म्हणून गेल्यार तांकां SLC जाली मागीर ग्रेस मार्क पुराय ते प्रोविजन्स तांकां हे आतां डिस्ट्रिक्ट लेवल सब डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आमी उलयली ते आर्ट फॉर्म्स मात की म्हळ्यार आतां आमी डान्स पद तसं जाल्यार तूं मात्र की विंगड रायटिंग रायटिंग एसे रायटिंग आसा स्टोरी रायटिंग आसा
पोएट्री रायटिंग आसा, ड्रॉइंग पूरा ऑयल पेंटिंग पूरा मस्त कॉम्पिटिशन्स आसा. पूरा ताका कॉम्पिटिशन म्हणजे कसं म्हणाले ऑफ स्टेज आयटम म्हणजे ताका ऑफ स्टेज हे पुरा डान्स पुरा ऑन स्टेज ऑफ स्टेज आयटम ते ऑफ स्टेज आयटम. तशीच तुमगेले मॅथ्स फेअर, सायन्स फेअर, सोशल फेअर, वर्क एक्सपिरियन्स फेअर, IT फेअर म्हणाले हांगा केरळांत ते चेडूं हांगेल पुराय प्रतिभे अनावरण करपाची स्टेज ते विंगड तांतूय क्विज मागीर प्रोजेक्ट, सिंगल प्रोजेक्ट, ग्रुप प्रोजेक्ट, सेमिनार पेपर प्रेजेंटेशन हे पुरे आसा. तशी सायन्सांत CV रामन एसे कॉम्पिटिशनांतूय फुडले वडयती स्टेट लेवल वचून सब डिस्ट्रिक्टांत फर्स्ट, डिस्ट्रिक्टांत फर्स्ट जावन स्टेट लेवलांत A ग्रेड मेळ्ळा. तशीच ह्या वर्से CV रामन एसेंत त्याच लेवलार त्याच ग्रेड घेवन स्टेट लेवलाक वचून वापस A ग्रेड घेवन आयले आसा. आनी मॅथ्स पयरडता जाल्यार रामानुजन पेपर प्रेजेंटेशनांत तांतो सब डिस्ट्रिक्टांत फर्स्ट, डिस्ट्रिक्ट लेवलांतूय फर्स्ट आयली, स्टेट लेवलांतूय फर्स्ट घेवन आयले आसा. ओके. आता अपर्णान आता कथकळी संगीत म्हणून म्हणलें. आता अपर्णान एक 4 लायन कथकळी संगीत म्हळ्यार कसलें म्हणून सांगून एक 4 लायन म्हूण येत की. नमस्कार. आता कथकळी संगीताचे प्रेझेंट करतात. हांव करचे कथकळी संगीताचे नळचरित्रेचे 4 दिसाच्या करवचे आनी नळ दमयंती तांगेर ताजी काणीची येता. ह्या आजी आमी खंयचे कथकळी संगीत सांगतला री ताजेच एक श्लोक म्हण एक आसता. आतां ते स्टार्ट करूं. अत्याश्चर्यं वैभवं भीमपुत्री सत्या आनंदं केटनेरं निनच्चु मूर्त्यारूढं प्राप्तमेवं स्वकान्तं नैषधन् इवन्तान् आनोरु नैषधन् इवन्तान् आनोरु नैषधन् इवन्तान् आनोरु नैषधन् इवन्तान् ईशलीला मे निर्णयं तानोरु. मेडल्स, सर्टिफिकेट्स आनी ट्रॉफीजान अपर्णाल घर सगळे भरून गेला. तातूंत थोडे आमी हांगा दवरला. हाजी म्हापशाची निरंतर तिगेले एफर्ट्स, डेडिकेशन आनी हार्ड वर्क हाजे बगे तिगेले निमगुया. अपर्णात लास्ट वीक तुका एक स्टेट लेवलार एक मॅथ्सांत कसं की एक अवॉर्ड मेळ्ळें. एक भारी विशेष अवॉर्ड म्हणून सांगून तें कसलें ताजे बगे सांगत वे. ते म्हाका लास्ट वीक फेब्रुवारी 4 मेळ्ळा. त्या श्रीनिवास रामानुजन पेपर प्रेजेंटेशन हाजे विशयारी म्हाका स्टेटान फर्स्ट प्राइज मेळ्ळा. ताजेर म्हाका सर्टिफिकेट, मोमेंटो, मागीर बुक राजनारायण स्वामी IASL ऑलिंपियाड म्हणून बुक, मागीर 2000 रुपीज कॅश प्राइज मेळ्ळें. नाही आता ते कसलाक मेळ्ळें तुका तें आतां मॅथ्साचें मेळ्ळें ना. मॅथ्सान तूं थंय कसं क्विज की त्या पेपर प्रेजेंटेशन मेळ्ळें. फस्टाक ताणें एक विशय दिता स्टेटान तांकां ऑन द स्पॉट विशय स्पॉट दिवचे. ओके ओके. आतां सब डिस्ट्रिक्टांचे आमकां 3 विशय दिवं. तांतुले एक विशय आमकां थंयचे ऑन द स्पॉटान दिवचे. आमी शिकिल्ले विशयांतले 3 दितले जे विशयाचे आमकां कर सांगतांची. स्टेटान कशी म्हळ्यार ऑन द स्पॉट आमकां दितांची.
आमकां 3 hours टाइम दिता प्रिपेर करपाक इंटरनेटार रेफर करून तयार करचें मागीर 5 पेज आमकां रिपोर्ट बरोवचें आसता ताज्या भितर आमकां ताजे रिलेटेड स्लाइड्स करयात 4 तांकां करनो मागीर आमकां ते 3 जड्जेस आसतात तांगे लागला प्रेजेंट करूं आसता ताणे आमगे लागी क्वेश्चन्स आनी निमगितांची तुमकां दिलें तें एक सब्जेक्ट आसून एक मॅटर आसून तुमकां पुराय निमगिता क्वेश्चन्स आनी निमगितांची आमी केला स्लाइड बेस्ड 3 hours भितर हे पूरा प्रिपेर करता सो तांतू भितर तुका फर्स्ट मेळ्ळें ग्रेट अपर्णा तूं आतां अपर्णा तुका थंय खंयची टॉपीक मेळ्ळा मॅथ्स मेळ्ळें मॅथ्सान तूं खंयचे रियल नंबर्स म्हणल्यार टॉपिक आमकां मेळनाशिल्लें रियल नंबर्स ओके अपर्णा तुका पयर स्टेट लेवलार मेळना वा ते स्टेट लेवलार कसं जालें तूं पुराय मेळ्ळें म्हाका स्टेट कलोत्सव मानतो कथकली संगीत मागीर इंग्लीश स्टोरी रायटिंगान म्हाका ए ग्रेड मेळ्ळें ताजें प्रायज म्हाका ह्या दोनी ताजेची कथकली संगीताचे मागीर स्टोरी रायटिंगाचे म्हाका मेळ्ळा मागीर तांणी मोमेंटो मागीर ताजें कॅश प्रायज आमकां बँकान ओके आतां स्टोरी रायटिंग म्हणल्यार इंग्लीश स्टोरी रायटिंग म्हणल्यार तें कशी तुमी शिकून वचून बरोवचें की तांणी तें कशें म्हणल्यार आमकां ते ऑन द स्पॉटाची आमकां दिताची टॉपीक ताजे रिलेटेड ताजे बेस्ड जावन आमी स्टोरी बरोवप थंय बरोवका ओके ओके ऑन द स्पॉट बरोवका ऑन द स्पॉट आमी बरोवप ऑन द स्पॉटाचे आमकां टॉपीक दिताची ते तुमी थंय क्रिएट करून ते बरोवका ओके कितले टायम दिता तुमकां आमकां ते 2 hours टायम मेळटा बरोवपाक ऑफ स्टेज आयटम्स रायटिंगाक करून आमकां 2 hours टायम मेळटा तुमी थंय बरोवका ओके तुका कसं टॉपीक दिलेलें आमकां म्हणल्यार टॉपीक म्हणल्यार इन द एब्सेंस ऑफ आन्सर्स म्हणल्यार एक विशय तूं तांत भितर ओके आतां आमकां तुगे स्टोरी वाजूका जाल्यार कसं करयत आमी आमी स्टेट लेवलान तो ऑफ स्टेज आयटम्स आमकां बरें जालें पुरा स्टोरी रायटिंग आसतला ना पोएट्री त्या पुरा स्कूल विकी म्हणल्यार एक सायट आसा तांकां कलोत्सव माझे आमी चमकलरी तांचे ए ग्रेड बी ग्रेड पुरा चेडूं आमगेले तांणी बरें जालें पुरा रायटिंग आमकां मेळटा तांकां डावनलोड करून वाजया इंटरनेटार मेळटा आमकां मेळटा ओके खंयची म्हणलें तूं सायट स्कूल विकी ओके अपर्णान बरयलेली स्टोरी वाजूका जाल्यार स्कूल विकी म्हणल्यार एक सायटा भितर वचून आमी डावनलोड केल्यार तांत आमकां आमगेले तिगे स्टोरी वाजू येता आतां पर्णान इंग्लीश स्टोरी टेलिंगा ಬಗ್ಗೆ सांगलें तशीच तिगेले मॅथ्साचे साधने ಬಗ್ಗೆ सांगलें तशी आमगेल कल्चर आमगेल संस्कार कसो आसपळे ते आमकां आमी म्हणटाची रामायण महाभारत तांतू सुकून पुराय आमगेले कल्चर डेवलप जालेले सो ताजे ಬಗ್ಗೆ पर्णान शिकला ताजे ಬಗ್ಗೆ तिणें साधन केला म्हूण सांगून कसं की तू एग्जाम बरयला काय नवा ताजे ಬಗ್ಗೆ सांग आमगेले लास्ट इयर रामायणाची आमकां एग्जाम आशिल्ली रामायण महाभारताचे एग्जाम सांग तांकां आमकां चूज करयात रामायण विशयाचे बरयता की महाभारत विशय मागीर आमकां लँग्वेजी ताका सिलेक्ट करता कन्नडांत बरें येता तुका इंग्लिशान ते बरें येता तांकां इंग्लिशान सिलेक्ट करना बरो नाशिल्ली तेन्ना म्हाका हायेस्ट मार्क म्हणटा 100 मार्क्स आसता 100 95 मार्क्स मेळून फर्स्ट मेळटा ओके तू रामायणाचे ते एग्जाम बरयले इंग्लिशान बरयले ओके फर्स्ट मेळून म्हाका सर्टिफिकेट मागीर गोल्ड मेडल ओके मेळ्ळा आतां मागीर ह्या खंयची म्हणल्यार आमगेल्या संस्कृताची जी कशें ना क्लबान ह्या डिस्ट्रिक्ट क्लबान क्विझन करतांची रामायणाची पुरा म्हळ्यार तू संस्कृत शिकता आसा स्कुलान तू संस्कृत मागीर फर्स्ट लँग्वेज ओके तांकां कशें म्हणल्यार ह्या डिस्ट्रिक्टाची संस्कृत क्लबांनी ह्या खंयच्या रामायण मास म्हण एक आसता एक मल्याळम कॅलेंडर प्रकार तरी सो त्या वेळाक आमकां रामायणाची क्विज करनाशिल्ला आषाढ म्हयन्यांत येता रामायण मास म्हळ्यार तेन्ना ताजे विशयान तूं क्विज कंडक्ट करनासलींची स्कूलान फर्स्ट मेळ्ळू सब डिस्ट्रिक्टान फर्स्ट मेळ्ळू डिस्ट्रिक्ट लेवल ताका चमकला डिस्ट्रिक्टान थर्ड मेळनाशिल्ला ओके ते तूं संस्कृतान आन्सर केलें संस्कृतान आमकां आन्सर करता आतां पळना म्हाका हांगा स्टेट लेवल सी.व्ही. रामन एसे रायटिंग कॉम्पिटिशन म्हूण आसा स्टेट लेवल म्हळ्यार ऑल केरळा म्हूण जालें ते कसं ते एसे रायटिंग कॉम्पिटिशन म्हळ्यार एसे रायटिंग म्हळ्यार आमकां 3 स्टेज आसता सब डिस्ट्रिक्ट मागीर स्टेट म्हूण सांग आमकां फस्टाक तांणी 3 विशय दितांचे ताजे आमी स्टडी कर न्हू मागीर ते आमकां ते वताना एक विशयाचे ಬಗ್ಗೆ आमकां एसे बरोवपाक आसता ते पूर सायंटिफीक जाणाचे रिजन्साचे हाजेचे आसता म्हळ्यार ते फूड सेक्युरिटीचे आसतला नाजाल्यार कृषी हाजे आसतला सो सायन्स रिलेटेड हाजेचे विशय पूर आसता सो तशी ती सब डिस्ट्रिक्टान फर्स्ट मेळ्ळा डिस्ट्रिक्टान तूं लास्ट इयर सेकेंड मेळना स्टेटाचें केला तांणी ते ए ग्रेड मेळ्ळा तशी ती 2 इयर्स म्हळ्यार लास्ट इयर आनी ह्या वर्सा त्याच्या आयटम म्हाका चमकलेलो आसा स्टेटांत कशें म्हळ्यार आमकां ऑन द स्पॉट टॉपीक मेळून आमी थंयचे एसे बरोवचे 1 घंटा आमकां टायम आसता एसे बरोवचे आतां
हंगे एक गिफ्टेड चिल्ड्रन प्रोग्राम म्हणून सांगून असं कासरगोड डिस्ट्रिक्टाचे गिफ्टेड चिल्ड्रन प्रोग्राम म्हळ्यार कसं मातशें तुमी एक एक्सप्लेन करीत की हें कसं म्हणून. ಖಂಡಿತ ते कसं म्हणाले 7th ಅಂತೂ एक ಸ್ಕಾಲರ್ಶಿಪ್ ಎಕ್ಸಾಮ್ ते कशें म्हणून गेला रे तांतो टॉप मार्कಗಳಲ್ಲೇ 30 जन चेडवां हांकां एक डिस्ट्रिक्ट आसुकून कसं म्हणाले गिफ्टेड म्हणून सांगून एक तांणी एक कॅटेगरी केला तांतो त्या चेडवां हांकां तितले जन चेडवां हांकां तांच्या ग्रुपान दवरून घेवन तांकां बाकी चेडवांक स्कॉलरशीप मेळटा वर्साक 1000 रुपया लेखान 3 वर्सां स्कॉलरशीप मेळटा प्लस हे गिफ्टेड म्हणून जावन येयलें म्हणजे रे तांतो 8 क्लास 9 क्लास 10 क्लास हे 3 वर्स शेनवाराचे कासरगोड GUPS म्हणाले गव्हर्मेंट UP स्कुलांत शेनवाराचे एक्सपर्ट्सा कडेन तांकां क्लास काडयतात स्पेशल कोचिंग ते म्हळ्यार पाठ संबंध पडले पाठासून भायर संबंध पडले ಉದಾಹರಣೆಗೆ ಜೇನು ಕೃಷಿ ಶಾಸ್ತ್ರ ಅಥವಾ ಪಕ್ಷಿ ವೀಕ್ಷಣೆ ಬಗ್ಗೆ ತಾಜೆ ಎಕ್ಸ್ಪರ್ಟ್ಸ್ ಇರ್ತಾರೆ ಅಥವಾ ಕೃಷಿ ಬಗ್ಗೆ तशी विंगड विशया ಬಗ್ಗೆ सायंटिफिक अशा पुरो टेक्नॉलॉजी अशा पुरो आता मॅथ्स आचेकलो लायक एक मास्टर तो आमगेले केरळाचे एज्युकेशन डिपार्टमेंटान टॉप मोस्ट लेवल पासून रिटायर्ड जालो रिसोर्स पर्सन लायक रिसोर्स पर्सन तो तांगेल करेन परे चेडवां क्लास काडोवचे आनी तांतू YIP म्हणून एक नवेचे एक इनोवेटिव्ह प्रोग्राम चेडवांनी डेव्हलप करचे म्हणजे नवेचे संशोधन चेडवांनीच करचे तांगेले ओन करचे ताजे ಬಗ್ಗೆ परे चेडवांक लायक आयडियाज परे दितात कशी चेडवां मुखार वचप ट्रेन करतात आता बी ना एक अपर्णाला अम्मा एक हाऊस मात्र नाही एक टीचर तीन शिकचे स्कूल आम्ही तर तुम्ही एक टीचर तवडे एक हाऊस जावन एक चेल्ली चेरडाक आमकां मस्त सपोर्ट दिवचे आसता मस्त आमगेले तांतू भितर तिका म्हाका तांगेले म्हाका वचूंक जाता आमी मस्त म्हळ्यार त्या एक चेल्ली चेरडान व्हड जावंक जाल्यार तिगेले ग्रोथाक हाऊसूल पार्ट इम्पॉर्टंट त्यामुळे एक हाऊस जावन एक टीचर जावन तुमी आतां तिगेले इतले ताय आशिल्ले तिगेले साधना भितर तुमगेले पार्ट कसो एज अ मदर हांव सांगचें म्हळ्यार हांव कशी हे लेवलार येयली पळय म्हाका सान आसतनाची एक एम आशिल्लो हांव शिकून म्हगेले पयारी रब्बोका म्हळ्यार तेच म्हगेले धुवेक हांव सांगचें म्हळ्यार कसले जेल्लो आमी चेल्ल जेवो चेल्ली जेवो आमी इंडिपेंडंट जावन आसूं का आमी शिकूं का आमच्यान कितले तुका शिकोवचें जाता तितलें आमी तुका फॉलोअप दितांची तुका सपोर्ट करतांची तूं खंयच्या लेवलार पावगी त्या लेवलार तुका शिकूं जातगी तूं ट्राय कर का आमी आमकां कसं सान आसतना जायनातिले हे पुरो आसता त्या पुरो तुका मेळ का म्हूण सांगून आमी प्रयत्न तूं कर का म्हाकाय सान आसतना अशें म्युजीक शिकूं का ते शास्त्रीय संगीत शिकूं का म्हणून मस्त आशा आशिल्लें जाल्यार आमगेले पेरंट्स ताका ते शिकोवणेन तो वीक जातलेंची सांगून आमी शिकिल्ले आशिल्ले तो कालो विंगडा चेंज जाला आता पुरो सोशल मिडियाचे प्लस ताजे सपोर्ट मस्त आसा सोशल मिडियाचे सपोर्ट सोशल मिडियाची इफेक्ट लायफान आमगेले अशा पुरो तांगेले अशा पुरो आमकांय तशीची ताजेन हे कांय वायट जायना म्हळ्यार आमकां तर रियलायज जालें आमगेले चेडूं वालकाला त्या देखून तशी आमी तिका ट्रेन केला सान आसतनाची ती पद म्हणटा पुरो करता आशिल्ली त्यावेळी आमकां तिका एक गुरू अंडरची तिका एक हे जावका म्हणून आतां ती पद शिकता आतां शिकता आसा तिगेले ज्युनियर एग्जाम जावन ती आतां सिनियर एग्जामाक ट्राय करता आसा शास्त्रीय संगीतांत आतां कोणाला शिकता आसा शिल्पा म्हणलेले टीचर आसा शिल्पा भट्ट म्हणून सांगून हांगा राग सुद्धा म्हणून होसंगडीन तो तिगेले क्लास आसा वय ते ती वता वीकली वन्स ते क्लास जाता आसा त्या पुरो आमी सपोर्ट केला मागीर तिगेले एज्युकेशना ಬಗ್ಗೆ तितलेची आमी मस्त तिका सपोर्ट करता आसलेंची ती क्विजान तो बरे मस्त हे आसलें इंट्रस्ट आसा मागीर रिडींग बुक्स तिका एक बुक्स वाचूचे एक हॅबीट आशिल्लें तें सान दुखून आशिल्लें आतां मस्त मोबायलांनी यूज करचे चेडूं मस्त आसा पुरो जाल्यार तिका तांतू चिक्के तांचे पाशी ಸ್ವಲ್ಪ डिफर तिका कसले बूक दिले पुरो ती बुकांतू आसता आशिल्ली सान दुखूनची तेच आमी पळोवन मागीर आमकां दिसलें ती आतां
क्विज जातानी अटेंटिव्ह जेताना आमकां तिका फॉलो अप दिवंक दिसलें तशी ती क्विजान पार्टिसिपेट करूं स्टार्ट केली मागीर थंय स्लोली मागीर तिगेल्या टिचर्सांनी तिका सपोर्ट केलें मागीर तांणी सांगूंक सुरू केलें तिका अशी एक इंट्रस्ट आसा स्टोरी रायटींग म्हळ्यार आमकां तितलें कळनाशिल्लें तिका स्टोरी रायटिंगान इंट्रस्ट आसा म्हणून आमकां कळ्ळी न्ही ते क्रिएटिव्ह न्हू तें कळ्ळी न्ही बट ती स्कूल लेवलान तूं तें सक्सेस जाता तेगेले सरान म्हणलें ती कशी एक टॅलंटांनी आसा तांतूय आमकां एक ट्राय करून पळयात म्हणून तशी त्या तिणें तें तो रिजल्ट ए ग्रेड आयलो तिका फर्स्ट मेळ्ळा आता अपर्णा एक व्हड एक कसं हे चक्क घेऊन बसल्या की तुवें हे कसं जालें हाजे विशयी ಬಗ್ಗೆ सांग या केदन म्हणल्यार आमगेला इंडियाची 75th इंडिपेंडन्साच्या वेळाक आझादी का अमृत महोत्सवाची रिलेटेड जावं जन्मभूमी न्यूज पेपरात एक क्विज कंडक्ट करनाशिला विज्ञानोत्सवाची जावं सो तातूंत म्हाका फर्स्ट मेळनाशिला म्हणल्यार त्या क्विज तांणी ऑलरेडीची क्वेश्चन्स प्रिपेर केला तांची आमी ताका आन्सर बरोवका त्या जाग्यार एक 2-3 महिने नंतर रिजल्ट आयलो तांचो फर्स्ट म्हण कळला त्या टायमार पुरा पेपरार आनी पुरा आयला अपर्णाल फोटो येद्दे व्हड चक्क हातान दवरून फर्स्ट म्हाका 20,000 कॅश प्राइज भारी खुशी एक विषय बट आमगेले कासरगोड जिल्ह्यान भितर न्हय आतां केरळांत म्हूण येता खंय क्विज कंडक्ट केल्यार थंय अपर्णा आसता रिटर्न येता अपर्णाला आतां प्राइज आसता न्हय दोळटाय आमी पुरा जनांनी अपर्णाले टॅलंटा बगे आयकलीची तशी पळयले पुरा जनांनी मस्त खूश जाता हे पुरा पळयतना आमगेले गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजांतू हरिले आनी गुरुले दयेन चेडवांक टॅलंटा कांय उरना ते आमी आनमान आतां मास्टरान आनी टिचरीन केल्ल्या वरी ते टायमार तांकां पोशण करून आमी ते तांगेलांतून ते टॅलंट एक्सपोज करूं म्हळ्यार आमगेलें कर्तव्य तशी अपर्णाले आनमान ताका भरपूर तिका सपोर्ट करून आज ती ह्या लेवलार पावल्या आमगेल्या समाजाच्या पुरो चेडवांक अपर्णेक स्फूर्ती जावो म्हूण सांगून हांव हारयसिता आनी अपर्णाले मुखावेल जिवनांतू आनीकय ती उन्नती पावका आनी तिगे ल्हान अम्माक आनी आमगेल्या मंजेश्वर गांवांक कीर्ती हाडका म्हूण सांगून तिका आशिर्वाद कोरया आमी विश कोरया तुमी पुरा जनाय अपर्णाक बरें जावं म्हूण सांगून आशिर्वाद कोरका नमस्कार.